बरी एक सुविधा ट्युरिस्टां खातीर जाल्ली आसा. सादारण एक नवो प्रपोजल ताणें उलोवन दाखयलो की आनी खरोखर आवश्यक आसा. गोंय हें व्हडलाचो ट्युरिस्ट स्पॉट. पळय आमी तांकां रिक्वेस्ट केलो की हें जें आसा इंटरनॅशनल हो टर्मिनल जावंक जाय. इल्लेशें तें जावचें ना. त्यामुळे तेंय तेणें मान्य केल्लें आसा. दुसरें जी एक रोपवे आसा हांगासून दोना पावला जी रोपवे आसा तें जायत न्ही. आनी एक ट्युरिजमांतलो एक बरो स्टेप हांगा घातलो आनी लोक ताजो फायदो निश्चितपणे घेतलो. ताणें सांगलें की सगळो खर्च शिपिंग इंडस्ट्री करतली. था कि हमारे एक इंटरनेशनल क्रूज टर्मिनल बड़ा बनाया जाए, तो उसके लिए आज हम लोकेशन भी तय करेंगे और दूसरा यहाँ टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए रोपवे भी तैयार किया जाए. रोपवे के माध्यम से एक पार्ट को टूरिज्म प्लेस की दृष्टि से दूसरे पार्ट को जोड़ा जाए और डायरेक्ट सिटी को कनेक्ट किया जाए. उसके संदर्भ में भी आज हमने बातचीत की है और हम इस विषय में आगे बढ़ेंगे.